बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम पटयता आणि कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियळाक स्वागत म्हणता. आज सध्याकाळच्या 25व्या हप्त्याचो सोमार. भाऊनी बडिनो, आता आम्ही आईच्या वाचपांच्या नियळाक या. आता आज तावनो मुखल्या थोड्या दिसांनी पहिल्या वाचपांत आम्ही मुंड्यांच्या पुस्तकांतले वाचप वाचतेल्या आणि नियाळतेल्या. तर ते वाचप ऐकूनच्या पहिले मुन्यो म्हळ्यार कितें वा मुन्यांचे पुस्तक बायबलान कित्याक आसा, ताची प्रामुख्यता कितें, तें पुस्तक खंय थावन आयलां, कोणें बरयल्लें हें आमी समजलें जाल्यार निजाकी सुलाभ जाता, अर्थ करून घेवंक सुलाभ जाता. तर आता मोठ्यान या पुस्तका विशयी जेराल समजून आम्ही जोडया. सर्व लोकांमध्ये मुन्यो गोळतात आणि त्यांच्या साहित्यांत तांकां महत्वाचे स्थान आसा. इंग्लिशांत आम्ही प्रॉवर्ब म्हणटा वा कन्नडांत गादे मातो म्हणटा. सो हर एकल्याच्या भाषेंत, संस्कृतेंत, साहित्यांत मुन्यो म्हणल्यो आसात. मुन्यो म्हणल्यो आसात. आता पवित्र पुस्तकांती मुन्यांचो एक संग्रह आसा आणि त्याच संग्रहांतली वाचपां आमी मुखल्या दिसांनी वाचतेल्या. इस्रायलाचो राय सल्माव आपले जाणवये वरवीं प्रसिद्ध जाल्लो आणि ताणें जायत्यो मुन्यो सांगल्ल्यो आणि गितां घडयल्लीं म्हणून अभिप्राय आसलो. नेगी देवान ताका विचारलें, तुका कितें जाय तें विचार. ताणें दुसरें कांय मागोंक ना, बदलाक ताणें कितें मागलें, जाणवाय मागली आणि तो जाणवयेक नावाडलेलो. त्या देखून ताणें जायत्यो असल्यो सांगण्यो, किर्तनां, गीतां बरोवन घाल्यांत म्हणून एक अभिप्राय आसा. या सांप्रदायिक अभिप्रायाचेर अवलंबून मुन्यांचे पुस्तक ताच्या नावाखाल आयलें. सो बायबलांत आसचे मुन्यांचे ग्रंथ सल्माव रायान बरयल्ले म्हणून एक अभिप्राय आसा. आता मुन्यांचे पुस्तक जाणवये विशीं शिकोवन दिवचे खातीर बरयल्लें. ही शिकोवन चड करून अनुभव नासलेल्यांक आनी तरणे उपकारता. आता जाणवाई आणि माहेत हाचे मध्ये व्यत्यास आसा. इंग्लिशांत नॉलेज आणि विजडम म्हणटा. नॉलेज वा अभिप्राय वा माहित आम्ही पुस्तक वाचून समजूं येता. पूण पुस्तक वाचलो मनीस, डिग्री शिकलो मनीस वा कॉलेजीक गेल्लो मनीस तो जाणवयेचो मनीस म्हूण सांगूंक जायना. कित्याक पळय, आमची मालगडी तांचे ते शिकाप ना. आसा जाल्यारय ಒಂದನೇ ಎರಡನೇ शिकली ती, फर्स्ट स्टँडर्ड, सेकंड स्टँडर्ड. पूण तांकां आनी आतांच्या पिळगेक कंपेर केलें जाल्यार आतांच्या पिळगेक जायते जाणवाय आसा, डिग्री आसा. पूण पळया, सडावतो कोणें सुइसायड करचें जावन आसा ह्या दिसांनी. मालगड्यांनी, तरणाट्यांनी. कित्याक जिवितांत कांय इल्ली सोलवणी मेळ्ळी जाल्यार कितें करतात, ती जीवघात करतात. एक माक उणें जालो, ताणें तशें म्हळें आनी अशें म्हळें
बिझनेसान चलोवली त्या देखून जीव घात. पण आमच्या मालगड्यांनी तांणी शिकाप शिकोवंक ना, पूण जिवितांत कितले समस्या तांणी फूड केल्यात. ते चंचल जावंक ना, ते निराशी जावंक ना. ताका म्हणजे जाणवाय, ताका म्हणजे जाणवाय. त्या देखून तरण्या प्रायेच्यांक उपकाराक पडच्यो तसल्यो सांगण्यो हांगासर आसात. जायत्यो म्हणण्यो धर्माक वा भावार्थाक संबंध जाल्ले न्ही. हातून आसच्यो विशय ते धर्माक भावार्थाक संबंध जाल्ले न्ही, बगार चलत्या जिविताक संबंध जाल्ले. ते आतां आमी आयचे वाचून नियाळ करतना आमकां तें समजतलें. त्या भायर जाणवयेंत वाडोवंक मोन आसलेल्या जाणट्यांकी ती फायद्याक पडटा. तूं उतर प्रायर आसाय, पूण तुका आनीक जाणवाय जाय तर हें पुस्तक वाचल्यार तुका तें उपकाराक पडटा. त्यो लोकां मदें घोळोवन आसल्यो आनी त्यो कालांतर वाडोवन आयिल्ली सामान्य जाणवाय उसारतात. गादे मातू लोकांच्या तोंडार आसची. आमच्या मालगड्यांच्या तोंडारी जायतीं असलीं उतरां येतात न्ही. संवसारी जिविताक तिचे वरवीं लाभच्या बरेपणा विशीं मुंड्यांच्या पुस्तकांत दामून सांगलां. सांगतच खरी जाणवाय देवाचें एक देणे म्हणून वळखून घेतलां. सो ही एक संवसारी जाणवाय वय, सांगतच देवाचें एक देणेय वय. सर्वेस्पराची भिरांत जाणवायेची सुरवात हे वाक्य मुंड्यांच्या आख्या पुस्तकाची बुन्याद म्हणून सांगू येता. कन्नडांत एक सांगणी आसा, वेद सुಳ್ಳादरू गादे सुಳ್ಳागदू म्हणून. म्हळ्यार बायबल फोट जायत जाल्यारय मुन्न्यो फोट जावची ना म्हूण अर्थ ताचो. म्हळ्यार कितें, ह्यो मुन्न्यो अनभोगतावन आयिल्ल्यो. अनभोग म्हळ्यार ते जियेल्ली एक काणी, जिविताचो अनभोग तो. त्या देखून पुस्तकांत वाचल्लें फोट जायत, पुस्तकांत बरयल्लें फोट जायत, पूण अनभोगाची उतरां केदींकच फोट जावची ना. तें त्या उतराचो अर्थ. तर आतां आमी ह्या पुस्तका विशयींत जेराल रितीन समजुणी जोडली. तर आतां आयचें वाचप वाचया आनी ताचे वयर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. मुंड्यांच्या पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 3, वळी 20 आनी 57, 30 आनी 4 पर्यंत. म्हज्या पुता, उपकार करूंक तुका तांक आसा जाल्यार जाका ताची गरज आसा ताका तो करिनासता राव नाका. तुजे कडेन कांय आसा जाल्यार तुज्या पेल्याक म्हणा नाका, वच आनी परतून ये, फाल्यां हांव तुका दितलो. तुजे कडेन शांतीन जियेतेल्या तुज्या पेल्याक पास मांडिनाका. तुका कांयच वायट करूंक ना त्या मनशा कडेन कारण नासता झगडूंक वचनाका. जुलूम करतेल्या मनशाचो मोसोर करिनाका. ताच्या पावलांनी तूं चलनाका, कित्याक सर्वेस्पोर नसत्यांक कांटाळटा. पूण नितीवंताक ताची इश्टगात लाभता. नसत्यांच्या घराचेर सर्वेस्पराचो शिराप पडटा, पूण नितीवंताच्या निवासाचेर तो आशिर्वाद घालता. केबडायो करतेल्यांच्यो तोय केबडायो करता, पूण खालत्यांक तो कृपा लाभयता. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, जे कितें आमी
या पुस्तकाविषयी जराल संगती थोड्यो समजून घेतल्यो. हांव चिंता हे वाचताना ते सत ते वय म्हूण तुमकां भोगलां आसतलें. नेंगी पळया, अनुभोगाची उतरां, जिविताच्या अनुभोगाची उतरां. दुसऱ्यान ही उतरां सादी उतरां. हांव चिंतिना हाका कांय अर्थविवर जायचे म्हणून, वा कांय कमेंट्री जायचे म्हणून, वा कांयली शर्माव जायचे म्हणून ना. सादी उतरां, अनुभोगाची उतरां. जाल्यार आनी इल्लें गुंडायेन हें वाचप पळोवंक आमी प्रयत्न करया. आतां आयच्या वाचपाची सुरवेची वळ हांव घेतां. कितें म्हणालो थंयसर बरयणार, म्हज्या पुता वा म्हज्या धुवे, उपकार करूंक तुका तांक आसा जाल्यार जाका ताची गरज आसा ताका तो करिनासता रावनाका. एकल्याक गरज आसा, एकल्याक उपकार जायचे, आनी तुका तो उपकार करूंक तांक आसा तर करिनासता रावनाका. तुजे कडेन कांय आसा जाल्यार तुज्या पेल्याक म्हणनाका वच आनी परतून ये, फाल्यां हांव तुका दितलो. फाल्यां येताना परवां ये म्हणू, परवां येताना आनी एका हप्त्यान ये म्हणू अशें म्हणनाका. तुका उपकार करूंक तांक आसा जाल्यार त्याच वेळार करन सोड. आता आमच्या बोवारी आमी पळयलें जाल्यार जायत्यो संगती आसात, जायत्यो संगती घडतात, आनी ह्यो संगती आमच्या कंट्रोलार नात, आमच्या कंट्रोलार नात. दाखल्याक कॅन्सर आसा. कॅन्सर आतां हर एकल्याच्या घरा म्हणले बरी आसा. आतां कॅन्सर आमच्यान गूण करूंक जाताय? जायना. डाक्टरांकी जायना. आतां आमचे भोंवतणी जायतो लोक बुकेन वळवळटा. आतां ह्या सकड लोकांक जेवण दिवंक जाताय? ह्या संवसारांतली भूक थांबोवंक आमच्यान जाताय? जायना, खंडीत जायना. हे आमी वळखून घेवया. तशेंच संवसारांत शांती, जायते कडेन झगडें चलते आसा. युक्रेन रशियामध्ये 100च्या 60 दिसांचे झूज चलते आसा. आतां असल्या जाग्यांनी शांती स्थापन करूंक आमच्यान जाता गे? जायना, खंडीत जायना. इल्ल्यान तरी करूंक जायना. संपूर्ण रितीन सोडा, संवसारांतली भूक थांबोवची सोडा, आमच्या जिल्ल्यांतली, आमच्या वाड्यांतलीच भूक थांबोवंक आमकां जायना. ही परिस्थिती आमची, रियालिटी. आता कुटुंबामध्ये गालाटो आसा, कुटुंबामध्ये अशांती आसा, कुटुंबामध्ये राग आसा, आमच्यान सोमा करूंक जाता? जायना, जायना. रागार आसल्यांक एकामेका उलय म्हणून प्रयत्न केल्यारय यशस्वी मेळना. आमची भुरगीं शिकतात आनी तांच्या शिकपा खातीर आमी जायतो त्याग करता. तांकां कितें जाय तें आमी दिता. आमी गमपिळण घोळटा आनी आमच्या भुरग्यांनी बरें करून शिकजे, बरीं भुरगीं जायजे म्हण आमी चिंता. पूण आमची भुरगीं बरींच जावन उरतलीं म्हणून कांय गॅरंटी आसा? ना. आमी तांकां गमपिळण पळयलां, तांकां व्हड केलां, फाल्यां ती आमकां पळयतीत म्हूण कांय गॅरंटी आसा? ना. पळया, थोड्यो संगती हांवें तुमचे मुखार सांगल्यो. ह्या सर्व संगतेचेर आमकां कंट्रोल ना, कंट्रोल ना. आता आमी कितें करता? आमच्या कंट्रोला भायर ह्यो संगती आसात देखून जायते फावटी आमी सोडून सोडटा आनी आमी कांयच करना.
म्हज्यान बूक थांबोवंक जायना त्या देखून हांव वगेच बसता. म्हज्यान तांचे मदें शांती हाडूंक जायना, तांकां राजी करूंक जायना त्या देखून वगेच बसता. पण मुखार भोव न्ही निबडिनो, देव त्या रितीन काम करिना. देवाचें चिंताप तशें न्ही. पुढे आईच्या वांजेलांत आमी पळयलें जाल्यार जेजू म्हणटा, तुमचो दिवो कळशा पोंदा लिपोवन दवरी नाकात, बगाळ वयर दिवटोनेर दवरा, वयर दिवटोनेर दवरा. आता त्या दिव्यांत इल्लो उजवाड येता जावंक पुरो. आता पळया, आमच्या घरांनी पयलीं चिमणी आसली न्ही, चिमणी. ताचे उपरांत लॅम्प आसलो. ताचे उपरांत काजराच्या संदर्भार, रोसाच्या संदर्भार, फंक्शना वेळार आमी गॅस लायट वापरतले. आता चिमणेचो उजवाड घेतलो जाल्यार लॅम्पाच्या उजवाडाच्या की तो उणो. तेंच गॅस लायट घेतलो जाल्यार लॅम्पाच्या की गॅस लायट असो उजवाड चड. आता आमच्या घरांनी इलेक्ट्रिसिटी आसा, करंट आसा, आणि करंटार विविध नमुनेचे लायट्स आमकां मेळटात. 60 वॅट, 100 वॅट आणि अशे सोडूनच वेता. आणि स्टेडियमाक गेल्यात जाल्यार थंयसर फ्लड लायट आसा, व्हडले व्हडले लायट्स. आणि डे एंड नायट मॅच चलतना तांकां दीस कोणचो रात कोणचो म्हूण कळना, कित्याक राती ह्या उजवाडा वरवीं दिसा भाशेनच आसता. जेजू म्हणटा, तुज्या वातीचो वा दिव्याचो उजवाड इल्लो जावंक पुरो, चिमणे तितलो जावंक पुरो, पूण तो पेटो नासो दी. चिमणी पेटयली जाल्यार इल्लोसो तरी उजवाड मेळटा. फ्लड लायट घाले जाल्यार तांचो उजवाड चड मेळटा, वडना. पूण चिमणेचो उजवाड इल्लो जाल्यार इल्लो तरी उजवाड मेळ्ळो न्ही. त्या देखून वगेच बसनाका. तुजे तावन कितें जाता, इल्लें जाता गे तें कर तूं. भोव न्ही निबडिनो, आमचे थंय एक सवय आसा. इंग्लिशान ताका प्रोकास्टिनेशन म्हणटात वा पोस्टपोनिंग म्हणटात. म्हळ्यार कितें, मुखार लोटचें वा मुखार घालचें. म्हळ्यार जर एकलो कुमोक मागून आयलो, ताका म्हणटा आमी तूं मागीर ये. तो मागीर आयिल्ल्या वेळार फाल्यां ये, फाल्यां आयिल्ल्या वेळार परवां ये. तशेंच आमचें थंय कांय इल्लें बरें करूंक जाता जाल्यार दुसऱ्याक न्ही, आमकांच कांय इल्लें करचें जाल्यार हांव मागीर करता, फाल्यां करता, परवां करता. पण थोडे फावटी आमी रेतीर जाल्ले उपरांत जावंक पुरो, एक कुमसार जाल्ले उपरांत जावंक पुरो, कांय बायबल वाचले उपरांत जावंक पुरो, वा कांय शर्माव आयकल्ले उपरांत जावंक पुरो, हांव अशें करीजे म्हूण चिंता. पूण उपरांत कितें जाता, ओके मागीर सुरू करता, फाल्यां सुरू करता, परवां सुरू करता न्ही. ही आमचे थंय सवय आसा. त्या देखून पळया, आमच्या मिसा वेळार वा हांव पातकी मागतना आमी कितें म्हणटा, कसले सर्व सुखी खातीर हांव पातकी म्हजी काकुळट कर म्हूण देवा लागीं मागता. पळया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. कसलो गुन्यांव? मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. सो हांव खंयच्या रितीन पुरा पातकां करता? एक मनांत चिंतून, दुसऱ्यान तोंडांत उसारून, तिसरें वायट आदारून आनी चवथें बरें सोडून. म्हाका बरें करूंक अवकाश आसलो, साध्यता आसली, पूण हांवें बरें करूंक ना. आतां तेन्नाय तें पातक जाता. आनी त्या खातीर आमी सूख मागता.
बोगसने मागता भोवन निबडिनो आईचे वाचप आणि या वाचपा मुखांतर देव कितें म्हणटा म्हळ्यार तुजे तावन कितलें जाता तितलें कर. तुजे तावन 10 महिलां दावोंक जावचें ना, पूण 1 मेट काड येतगी. तुका लुकेमिया वा ब्लड कॅन्सर गुण करूंक जावचें ना, पूण कोणे एकल्यान रगत मागल्या वेळार 1 युनिट रगत दिव येतगी. तुज्यान साध्य जाता जाल्यार आमचे तावन संवसारांत आसची बूक थांबोवंक जावची ना. पूण आमकां भीक मागून आयिल्ल्या एका व्यक्तीक वाड येतगी. ताका घरा भितर आपोवन, घरा भितर नाका जाल्यार भायर ताका आमी वाड येतगी. पूण ह्या संवसाराची बूक थांबयची म्हूण ना, एकल्याची बूक थांबव येतगी. संवसारांत शांती स्थापन करूंक जावचें ना, पूण जर एकलो हांवें चिंतचे बरी चिंतिना वा म्हज्या की दुसऱ्याच रितीचें चिंतापताचें तें आसा जाल्यार तें हांवें एक्सेप्ट करी येता की. एकलो व्यक्ती दुसऱ्या संस्कृतेचो, दुसऱ्या गांवचो, आतां ताका हांवें एक्सेप्ट करी येता की. पण थोडे फावटी आमी चिंतचे आसा, हांवें सांगलें बरीच जायचें, हांवें सांगलेंच सकडांनी मानून घेवचें, हांवेंच सांगलें देवाचें उतर. संवसाराची शांती स्थापन करूंक जावचें ना, पूण म्हजे बरी चिंतिनातल्या, म्हजे बरी एक्ट करिनातल्या आनी एकल्याक हांवें एक्सेप्ट करी येता की. भावन निबडिनो, ह्यो सर्व संगती आमी मागण्या मुखांतर केल्ल्या वेळार ते बारीच फायद्याचे आनी परिणामकारी जातात. जे कितें हांवें आतां सांगलें ते सकड मागण्या मुखांतर आमी केल्ल्या वेळार बारीच अपुरबायेचें फळ आमकां मेळटा. आतां थोडे फावटी आमी सांगता, म्हज्यान कांय करूंक जायना सायबा, पूण तुजे पासत हांव मागता. थोडे फावटी उपकार करूंक साध्य आसा, पूण करिना आनी बेश्टें म्हणटा हांव तुजे पासत मागता म्हूण, आमी खंडीत मागना. पूण थोडे फावटी आमच्यान कांय करूंक जायना, पूण आमी सांगता की तुजे पासत आमी मागता. भावन निबडिनो, एकल्या पासत मागचें क्षुल्लक काम न्हय. गरजेवंताक मागणें आमी करचे एक व्हड उपकार. कितें म्हळ्यार चिंत्या, आमच्यान कांय करूंक जायना, पूण त्या व्यक्ती पासत आमी मागता. आतां आमच्या मागण्याचो परिणाम जावन त्या व्यक्तीक कितें गरजेचें आसा तें मेळोवंक साध्यता आसा. हांवें ताका कुमोग करूंक ना जावंक पुरो, पूण हांवें त्या व्यक्ती पासत मागचे वरवीं ताका कोणा तावन साध्य आसा ताचे तावन कुमोग मेळोवंक साध्यता आसा. पुढे मागण्या वरवीं जाल्लें काम हें. आनी अशें आमी मागचे मुखांतर त्या व्यक्तीक उपकार मेळोवंक साध्यता आसा. मात्र न्हय, त्या व्यक्तीक उपकार करचे थंय आमकांच देव तयार करूंक साध्य आसा. त्या देखून जायना म्हणून आमी हात बांदून रावचे नाका. आमचे तावन कितलें जाता तितलें आमी करूंक मुखार जाय. आनी तें फाल्यां करया, परवां करया म्हूण सांगचें न्हय, बदलाक
आतांच करूंक आमी मुखार सरचे. भोवनुनी बडिनो, आयचें कीर्तन 15वें कीर्तन. आता त्या कीर्तनाचो श्लोक एक सवाल जावन आसा. कसलें सवाल तें? कोण तो मनीस तुज्या पवित्र दोंगरार बिडार करतलो सर्वेस्परा. आता दोंगरार बिडार करतलो म्हळ्यार दोंगरार वचून घर बांदतलो म्हूण अर्थ न्ही. बदलाक दोंगर म्हळ्यार देवाचें हाजीरपण. तर कोण तो मनीस तुज्या हाजीरपणांत भितर सरोंक योग्य. आनी उपरांतल्यो वळी आमी वाचल्यो जाल्यार त्या सवालाक जापी आमकां मेळटा. कोणाक सकड देवाच्या हाजीरपणांत जिवंक साध्य आसा, देवाचे मुखार येवंक साध्य आसा म्हणून. ती जाप आमी हें कीर्तन मागतना जोडूंक प्रयत्न करया. श्लोक. कोण तो मनीस तुज्या पवित्र दोंगरार बिडार करतलो सर्वेस्परा. कोण तो मनीस तुज्या पवित्र दोंगरार बिडार करतलो सर्वेस्परा. जो कोण नितळ जिणी जियेता, न्याय नितीन चलता, काळजा तावन सत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचे निस्कुचार उलयना, असल्याक फावो जाता. कोण तो मनीस तुज्या पवित्र दोंगरार बिडार करतलो सर्वेस्परा. जो कोण पेल्याक कसलोच अन्याय करिना, शेजाऱ्याचें नांव पाड करिना, जो कोण अणव्या मनशांक कांटाळता, देवबिरांतीच्याक मानान लेखता, असल्याक फावो जाता. कोण तो मनीस तुज्या पवित्र दोंगरार बिडार करतलो सर्वेस्परा. जाका कश्ट नश्ट कितेंय येवं तो उतराक सुकाना, रीण दिता पूण वाड घेना, आनी निरापराध्या वयर लोंस कायना, असल्याक फावो जाता. कोण तो मनीस तुज्या पवित्र दोंगरार बिडार करतलो सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जेसन सेरा कॅनडा तावन, मारिया अल्विना मोंतेरो मैसूर तावन, डॅरेन डिसोजा दुबय तावन, क्लॅरिसन डिसोजा साकिनाका मुंबई तावन, जेराल्ड डिसोजा कुवेट तावन, वरीना वाशवा डिसोजा कुंपला कोटेकार तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवादीन ब्रदर लुईस पिल्लाई कर्मिलेत, फादर जॉन ऑफ द क्रॉस कर्मिलेत, अगस्टिन डिसोजा चेंबूर मुंबई तावन, बेन्नी एबनेस कोलबा अंधेरी मुंबई तावन, वलेरियन सेरा मुलुंड मुंबई तावन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तां एक अप्रुबायेचो दीस आनी हप्तो मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.